खुबशा कॉलेजींनी खूप युथांखातीर खुबशे ॲक्टिविटीज केले वयतात, पण जे रिलेटेड टू सोशल आसतले, सामाजीक हेतून आसतले, डेव्हलपमेंटा खातीर आसतले, पण स्वताच्या डेव्हलपमेंटा खातीर तांकां ॲक्टिविटीज खूप कमी केली वयतात. मायंड डेव्हलपमेंटा खातीर आसतली किंवा बिझनसान ग्रो जावपा खातीर आसतली किंवा जॉबान आसतली, तांकां ते स्पश्टपणे सांगलें वचना. खुबश्या जाग्यांचेर सांगलें वयतालें आपलो हेतू धरून कितें तरी सांगलें वयता, ते कित्या खातीर जाता किंवा हेच्या खातीर एक उपाय कितें आसपाक शकता? पळय, तूं म्हणटा पळय खंयचो तरी हेतू दवरून जेन्ना पळय गोश्टी ते यूथ जे आसा पळय न्ही, एक्चुअली कशें आसा पळय, आमी जर म्हणजे तुमी म्हणटाले की हें खूब हातूंतल्यान वता अशें म्हणून, पूण भुरगे जेन्ना हें सगळ्या लोकांक कळचें म्हणून हांव ह्यो गजाली हें करता. भुरगे जेन्ना जल्माक येता आनी ताका कळपाक लागता पळय न्ही, समजपाक लागता की आपूण कितें करता, ह्यो गोश्टी कळपाक लागता पळय, तेन्नाच्यान 6 वर्सां मेरेन भुरगें जितले कितें ग्रास्प करपाक शकता पळय तितले ते म्हणजे ताका दिवपाक जाय. 6 वर्सांचे हाजे मेरेन ते सगळ्यो गजाली हें करता, ग्रास्प करता. ताका खंय आडोवंक जायना की बाबा हें करूं नाका तें करूं नाका अशें म्हणूंक जायना. आनी 6 वर्सांच्या उपरांत सादारण एक 16-17 वर्सां मेरेन जे आसता पळय न्ही, त्या वयान जी भुरगीं आसता पळय न्ही, ती आपल्या आयुश्यान जें कितें घडलेलें आसा पळय ती केन्नाच विसरना, कळ्ळें न्ही. आनी हो जो टायम आसता पळय सादारण म्हणजे 14 उपरांत 16-17 वर्सां मेरेनचो जो टायम आसा पळय, ह्या भुरग्यांकूच टार्गेट करतात. पॉलिटिकल जे हे आसा पळय न्ही, म्हणजे करप्ट मायंडेड म्हणून हांव तांकां, हे अशे करप्ट मायंडेड लोक आसता पळय न्ही, जांकां खंय तरी पळय करतलो जाल्यार दोनूय गोश्टी करूं येता, विधायकूय करूं येता आनी विध्वंसकूय करूं येता. आमी चडशे करून पळयता आसतना कशें पळयता, विध्वंसक लोक जे आसा पळय तो ह्या भुरग्यांचो वापर करता. आनी ताका लागून कितें जाता, भुरगीं म्हणजे तांकां मार्ग मेळना, कळ्ळें न्ही. खंय वचप, जेन्ना हांगा एक शिकता, हांगा एक तांच्या मायंडान एक गोश्ट वता आनी मागीर दुसरे वटेनच्यान जाता कितें सांग पळोवया, जेन्ना ती त्या हातूंतल्यान माहोलांतल्यान भायर सरली म्हणजे कॉलेजान वता, मागीर तांकां वेगळें वातावरण मेळटा, तेन्ना तांचेर वेगळो वातावरणूच वेगळें आसता न्ही तें. तेन्ना हें खरें काय हें खरें, ह्या हातूंतल्यान तो भुरगो जेन्ना वता पळय न्ही, तेन्ना म्हणजे खरी ताची कसोटी आसता त्या भुरग्याची आनी थंय त्या भुरग्याक सांबाळपाची गरज आसता. आनी ह्या खातीर घरांतल्या प्रत्येक आवय बापायन, घरांतल्या प्रत्येक फॅमिली मेंबरान जेन्ना भुरगो पळय शिकता, कॉलेजीन वता, तेन्ना तो ताका आडोवचो न्ही कितें करपाक, पूण तो कितें करता, बरें करता काय वायट करता हें पळोवपाक जाय. आयज सगळ्या म्हणजे मेजर जो आमचो हें आसा भाग आसा पळय हाचो, आमच्या पॉप्युलेशनाचो, आमच्या देशाचो, तो कणो जो आसा पळय तो यूथ आसा. आनी आमचो देश ह्या यूथ जर म्हटल्यार जाल्यार आमचो देश खूब श्रीमंत आसा. युवा जे हें आसा पळय रगत तातूंत, पूण ताका योग्य मार्गाक लावपाची सामकी गरज आसा. आनी अशें समजा जर आमी हें केलें न्ही, जाल्यार ताजो आयज जो पॉलिटिक्सान जो मिसयूज जाता पळय न्ही, तो खंय तरी स्टॉप जातलो.